काम केलं, त्याने पंचायतीचे सरपंच म्हणून काम केलं. आपल्या सरपंचाच्या कारकिर्दी भितर हांव आमदार नासतना ताणें 21 कामां ही एग्जिक्यूट केल्ली आसात. साधारणतः 2,87,00,000 रुपया अवघ्या थोड्याशा टर्मा भितर सरपंच जाली तेन्ना स्वताच्या हिम्मतीचेर केल्ले आसात. म्हणटकच राजश्रीक केन्नाय कोणी म्हणपाक शकना ते इनएफिशियंट, ताका अनुभव ना, ताका एक्सपिरियन्स ना, ते खंय. आतां राजश्री म्हणले नंतर लोक म्हणटात की ते भायले. म्हाका खबर ना, राजश्री म्हणून ज्या दिसाक भारतीय जनता पार्टीन कॅन्डिडेट दिलो तेन्ना सगळ्याच्या दोळ्या मुखार राजश्रीचो फोटो आयलो काय ना, सगळ्यांक कळ्ळें काय ना राजश्री कोण ते कळ्ळें तुमकां? आता पळय दुसरे 2 कॅन्डिडेट आसा पळय न्ही, तांचे नांव कोण आसा ते सांगपाक शकता? भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट वा कोणी भुरगो पसून सांगपाक शकता ते राजश्री म्हणून. जाल्यार दुसरे कॅन्डिडेट आता फाल्यां इलेक्शन पावले, आता तरी आमच्या तोंडाचेर नांव आसा, कोणी तरी पळयल्ले आसा. आता ह्या दिसांनी भोंवता म्हणटा एखादे वेळ येतले, पण राजश्री म्हणटा ताका नांव आयले त्या बरोबर तो फेस आमकां दोळ्या मुखार येयले की ही अमूक एकटी बायल जी आमच्या घरा कडेन आतापर्यंत 2-3 फावटी खंयच्या ह्या 20 वर्सां भितर भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यान भितर आयिल्ले आसा. आपल्या निवडणुकी न्हय तर कोणाच्या झडपीच्या निवडणुकी, केन्ना तरी आमच्या पंचायतीच्या निवडणुकी भितर, केन्ना तरी आमदाराच्या निवडणुकी भितर, केन्ना तरी खासदाराच्या निवडणुकी भितर ही महिला आमच्या घरा कडेन भोवलेली आसा. असं काय ना? म्हणटकच ताका वळख. आनी ती भायली खंयच्यान म्हणजे खंयच्या अमेरिकेच्यान आयल्या. आणि भायली म्हणपी कोण म्हणटात? जे आयज एका कॅन्डिडेटा बरोबर वावुरतात, जे आयज बेतलांतल्यान आयिल्ल्या त्या काँग्रेसीच्या म्हणजे त्या वेळावेल्या त्या कॅन्डिडेटाच्या फाटल्यान ती रावले. म्हणजे बेतलाक लागीं काय मळकर्णे लागीं त्या कॅन्डिडेटाक जेन्ना घेवन तुमी नाचयताले, प्रचार करताले तेन्ना भायली म्हणून कळनाशिल्लें तुमकां? आयज आमचीच भयण जाचो घोवूय आसा अध्यक्ष आमच्या मंडळाचो सांग्याचो आनी तीच भायली जाता. हे विशय आयज चलयले आसा. हांव उदरगतीच्या मळार विचारता आसतना इतकेंच सांगता. त्याच बरोबर आयज तांचे बरोबर प्रचारक आसा ते लोक पळया तुमी, ते लोक आसा ते भाईन सांगले त्या परस तांकां पंचायत इलेक्शन आनी जिल्हा पंचायत हे काय पडूंक गेले ना. ते सुभाष फळदेसाय गुंडा, सुभाष फळदेसाय मारेकरी, सुभाष फळदेसायान खून केल्या, सुभाष फळदेसायान मर्डर केल्या, ह्याच पद्दतीन ते भाजेर उलयतात. म्हणजे सुभाष फळदेसायाक बदनाम करपाचो कॉन्ट्रॅक्ट घेतला काय तुम्ही जिल्हा पंचायतीची निवडणूक लढयतात? आयकल्या न्ही तुम्ही व्हिडिओ? अरे तुमकां विचारपाक जाय की जिल्हा पंचायत जाले नंतर आमी कितें करतले, आतापर्यंत आमी कितें केल्लें आसा, ह्या आमच्या कॅन्डिडेटाचो क्रेडेन्शियल्स कितें आसा, त्या कॅन्डिडेटान कितें काम केल्लें आसा हे सगळें जावपाक जाय. त्या पार्टीन कितें काम केल्लें आसा, आमी उलयतात ते आमच्या पार्टीन कितें काम केलां, सुभाष फळदेसायान कितें काम केलां, ती झडपी रावल्या त्या कॅन्डिडेटान कितें काम केल्लें आसा, पयलींचो अनुभव कितें आसा, हे सगळें आमी मांडटात. पूण हे काय ना. आनी भोंवतात कोण ते पळया दाखयता. अशें जर म्हणजे तुमकां खबर आसा ह्या कॅन्डिडेटाच्या बरोबर भोंवता कोण ते खबर आहा न्ही? सगळ्यांच्यांनी पयलीं फोटो दिसतकच ते कोण भोंवता ते पळयल्या न्ही? जाणे आझाद मैदानाचेर म्हाज्या विरोधान म्हाका खबर पसून ना ताका कोणी घरांतल्यान हांगा भायर काडला ते. फक्त म्हज्या नांवान बोबो मारल्यो, भारती नांवान बोबो मारल्यो, आझाद मैदानाचेर गेले आनी ताका लिंबू पाणी दिवपा खातीर बाबू कवळेकर गेलो. अशे लोक आयज आमची बदनामी करतात. जी प्रचाराक वता आसतना तुमकां कोणाक घेवन वचपाक जाय, कोणाक घेवन नाका हें तुमकां कळना. पळया दाखयता प्रचाराक वता ते. आनी अशेंच जर प्रचार जालो जर जायत जाल्यार हाचे फुडले निवडणुका आमकां खंयच्यान हाडचे पडटले लोक. म्हणून विचार करात, ज्या कॅन्डिडेटाच्या बरोबर अशे प्रचाराक तांकां बाकीचे नॉर्मल मनीस, नांव असले मनीस खंयच मेळनात. कोणाक तरी टोपी घाल्ली, कोणाचे तरी खंय तरी कितें आशिल्ले, हे सगळे लोक आयज ह्या प्रचाराक भितर वतात. हे बरोबर न्ही. आमी पळोवपाक जाय ह्या कॅन्डिडेटाच्या बरोबर भोंवतात त्यांचे क्रेडेन्शियल्स कितें आसात. काय लोक निवडून आयिल्ले आसात, त्या निवडून आयिल्ल्या त्या लोकांनी पळोवपाक जाय. तुम्ही तुमच्या वार्डाचेर, तुमच्या त्या बुथाचेर किंवा वार्डाचेर तुम्ही निवडून आयिल्ले आसात, ते 5 पैशांचे काम केल्ले आसा काय कितें? जेन्ना तुम्ही सुभाष फळदेसायाचे विचारता उलयतात तेन्ना तुम्ही पळोवपाक जाय. हांव तांकां जबाब दिना. खुबशे लोकांक दिसता की सुभाष फळदेसाय तांकां कित्याक जबाब दिना. खऱ्यांनीच अशें कितें आसा काय कितें? अरे ते लेवल तांचो कितलो आनी म्हगे लेवल खंयचो? हांव त्या लोकांक जर जबाब दिवपाक गेलो, म्हाका ते पडूनच गेले ना. हांव म्हाज्या विकास करपाचे जावं बाकीच्यो सरकाराच्यो जबाबदारी आसात, मंत्री म्हणून आसा, एका कोणी शुल्लक मनशाच्या तक्रारीचेर ताका जबाब दिवप हे म्हज्या लॉजिकान भितर बसना. हांव ते करपाक वचना. पूण लोकांनी पळोवपाक जाय.
म्हणूनच आयज म्हणजे एक विकास तुमकां फक्त ह्या उग्या भागा भितरही आसतलो. तुम्ही सगळे लोक पळयतले की जेन्ना जेन्ना खंय तुम्ही कुडचड्यार वतले आनी खंय वतले पणजी वतले खंय म्हापसा वतले त्या त्या वेळार रस्त्याची परिस्थिती तुमकां कळटली. ह्या भागां भितर हांव चॅलेंज मारून सांगता केन्नाय खंयच्या म्हज्या कारकिर्दीन भितर एखादे वेळ हांव गेले ते 5 वर्सांक नासलो पण तरी आसतना ह्या 5 वर्सांक आयले नंतर तुमकां एक खड्डो खंय दिसचो ना. दिसता तुमकां रस्त्याचेर कितेंय जे रस्त्याची कामां आसतली जी उदकाची कामां आसतली जे आनी कितें प्रॉब्लेम आसतले पयलीं आमकां उदक मेळनाशिल्लें म्हाका दिसता की उदकाचे तुमकां कितें प्रॉब्लेम आसात. उदक 24 वरां मेळटा रस्त्याचेर बरें काम जाल्लें आसा. आयज आमी पंचायतीचें काम केल्लें आसा. आयज ते पंचायतीचें काम खंय एकट्यान कोणी केल्लें पयलींचो सरपंच आसा तो म्हाका सापडच ना. तेजे इनॉग्रेशनाकय नांव ना ताणें कंप्लीट जालें तेन्नाय नांव ना. ताणें खंय चिंतलें की आपूण ती पंचायत करतले आनी ती पंचायत जाली म्हणजे तेजे चिंतपाक येवप आनी ती पंचायत घडप म्हणजे खुबशे जाणांनी चिंतले पंचायत म्हणून मामानूय चिंतले दिसता. पंचायत जाली आपणी बांदली म्हणली तुजी स्वप्नाक आयली ती पंचायत म्हणटकच तुवें बांदली जाली. तूं जर सरपंच आसतना ती पंचायत बांदली जर जाय जाल्यार तो सांगता की आपल्याली बाकीची कामां सगळी आमदारान हाडून दवरली फक्त पंचायत तितकी तुज्यान बांदपाक जाता ती आमदाराच्या वयर वचून बांदपाक जाता. बाकीच्यो रस्त्याचेर आशिल्ल्यो गटारां पसून तुज्यान बांदपाक जाली ना. आनी तो म्हणटा की ही भायली कॅन्डिडेट ज्या मनशाक हांगा मुगोळी जो पडलो संतोष गांवकार जो मुगोळी पडलो फक्त 15 वर्सां पूण तो म्हाजे बरोबर काम करतालो म्हणले म्हणून हांवें ताका वालकिणी कॉलनी नंबर 1 10 किलोमीटर पयस व्हरून थंय ताका मतदान ना थंय ताका निवडूनय हाडलो. तेन्ना सरपंचय केलो पंच केलो सरपंच केलो पूण हाज्या हावरेपणा लागून ताका काडचो पडलो. ज्या रितीन तो लोकांक सतावपाक लागलो ज्या रितीन खंयचीच फायल मुखार व्हरना कोणाक लोकांक मेळना. लोक म्हाका विचारपाक लागले की तुवें हाडून आमच्या माथ्यार कोण मारला. त्या वेळार हांवें सांगलें ताका तूं सरपंच पदा वयल्यान देंव तुजे कडेन जायना म्हणून ताका काडटकच तो म्हाज्या विरोधान गेलो. असल्या मनशाक जेन्ना हांवें निवडून हाडला तांचे कडेन कांय जायना जर जायत काडप काय ना. हांवें अमेयाक केलो मागीर तो अमेयाक सरपंच केलो म्हणून त्या वेळा वयल्यान तो म्हज्या विरोधान वता आनी आयज ह्यो गजाली करता. आनी तो म्हणटा हिका भायली अरे ती तूं भायलो आसतना पसून लोकांनी तुजेर हांवें सांगलो म्हणून तुका निवडून दिलो. जो मनीस स्वताच्या मुगोळी वार्डान भितर सपशेल डेपॉझिट जप्त जाल्ले त्या मनशाक हांवें ह्या क्रेडेन्शियलाचेर पावयला आनी आयज तो म्हणटा की आपूण सरपंच माजी सरपंच. आयज ह्या उग्या भागा भितर उदरगत करता आसतना तुमी पळयतले की हांव आयल्या नंतर बॉटनिकल गार्डनान भितर कितली उदरगत जाली. तुमी म्हणटले आमचें कितें पोट भरलें पूण म्हजे थंय 200 ते 300 भुरगे लोक कामाक लागले आसात तांचे पोट भरले काय ना खंय तरी तांकां रोजगार मेळ्ळो काय ना. आयज आमी पळयल्ले आसात ती कॉटेजीस केल्ले आसात ज्यो कॉटेजीस हांव येवच्या पयलीं 2012च्या पयलीं त्यो कॉटेजीस बांदल्यो त्यो काय पळयले ना. आयज थंय 4 बिल्डिंगो उबी रावल्ले आसात. सादारण ते 16 रूम बरे 5 स्टार रूम जाल्ले आसात. तातूंत भितरय आमचे भुरगे थंय काबार लागपाची संभावना आसा. ते लोक आयज पर्यटक येवपाक लागले थंयच्यान कोण तरी गाडो कोण तरी सामोसा करून विकता कोण तरी हें करून विकता कोण तरी एकोमोडेशन करता कोणाक तरी जेवणां हाडपाक लायतात. तातूंतल्यानय आमची इकॉनॉमी सुदारता. आयज आमी कृषी भवन हांगा घेतले आसात. आमच्या सांग्यावेले सगळे शेतकरी हांगा येतले एक वेगळे तरेचे ह्या शेतकऱ्याक प्रोत्साहन मेळटले बी बियाणां मेळटली सारे मेळटले तांकां इक्विपमेंट मेळटले कोणाक ट्रॅक्टर मेळटले. हाचे खातीर आमी सांग्यार कृषी भवन हाडले आसा जे शेतकरी आसतले. त्याच्या सायडीन आमी एनिमल हजबंड हॉस्पिटल हाडले आसा. आमी हांगा PHC केल्ले आसा आनी मनशां खातीरय केल्ले आसा एक सुंदर अशें हॉस्पिटल आनी दुसरें हॉस्पिटल येता ते गोरवां खातीर आमच्या म्हणजे बाकीच्या कुत्र्यां खातीर जावं हांचे हे बरे स्पेशलायज हॉस्पिटल जे गोंयान भितर ना ते आमी हांगा हाडले आसा. हाच्या फाटल्यान तुमी पळयतले की आमच्या त्या बॉटनिकल गार्डनाक लागून खुबशे मोठी कामां चल्लेली आसात. त्या कामाचेरय आमकां आमचे लोक खंय तरी थंय कामाक लागतले. हांगा आमी 71 कोटीचो म्हणजे आतापर्यंत गोंयान भितर असले रवींद्र भवन ना ज्या रवींद्र भवना भितर आमी प्रोग्राम तर पळयतलेच आमी पिक्चराय पळयतले मिनी थिएटरय बी आसतले आनी त्या जाग्याचेर क्लासीस आसतले. आमचे भुरगे इस्कॉलासान आयले नंतर तांकां एखादे वेळ तबला पेटी शिकपाक जाय गायन शिकपाक जाय डान्स शिकपाक जाय हार्मोनियम शिकपाक जाय ह्यो सगळ्यो गजाली ती सगळी वाद्यां तांचे कंटिन्युअस टीचर दवरून त्या खातीर असले पद्दतीचे रवींद्र भवन ज्या जाग्याचेर परफॉर्मन्स जातले ज्या जाग्याचेर एखादे वेळ लग्नकार्य जातले ज्या जाग्याचेर आमकां स्टुडियोय मेळटलो ज्या जाग्याचेर सगळ्यो कला क्षेत्रान भितर आशिल्ल्यो सगळ्यो वस्तू ह्या खातीर आमी 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन घेतली आनी तातूंत भितर आमी आयज ते काम फुडें चल्लें आसा. रोखडेच टेंडर जातले.
तुम्ही पहिले आसात की पायकदेव हे आमचे आराध्य दैवत, त्यांनी आराध्य दैवताच्या देऊळ बांधपा खातीरय आमी पुढाकार घेतलेलो आसा. एक वेगळे तरेचे देऊळ जे आनी 500-600 वर्सां ताका डागडुजी नासतना दिमाकान एक स्टोन आनी आमच्या लाकडाचे ज्या जाग्याचेर ताका लायफ आसतले 500-600 म्हणजे येणाऱ्यो 20 पिळग्यो 25 पिळग्यो पसून त्या देवळान भितर आमचे दर्शन घेतले, देवाचे दर्शन घेतले, हे आमी पळयल्ले आसात. ह्या देवळा कडेन वचपा खातीर मोडको ब्रिज आसा, सिंगल ब्रिज आसा, सिंगल लेन ब्रिज आसा, ताजे खातीर आमी आतां 2 लेन ब्रिज घालतात. साधारण तो टेंडर जाल्लो आसा. ह्या 19 तारखेर टेंडर ओपन जाता. साधारण 27 कोटीचो ब्रिज हो हांगा वचपाक आसलो. एक वेगळो ब्रिज, ताका मदीं खामना अशा पद्दतीचो ब्रिज, हँगींग ब्रिज आसा तशें तो ब्रिज जातलो. आणि त्याच्या नंतर पायकदेवा कडेन एक आमचे टुरिजमाचे अट्रॅक्शन जातलें. एक वेगळे तरेचें देवूळ पळोवपा खातीर संपूर्ण भारतांतल्यान लोक टुरिजम येतले, भायले लोक येतले. त्या वेळार आमकां इकॉनॉमी वाडटली. हांगा कोणाक कोण तरी गाडो घालतलो, कोण तरी बाकीचे हें दवरतलो. भाऊ भयणानो, हांगा आमच्यो प्रॉपर्टीज आसात थी अशा पद्दतीचे जेन्ना उदरगत जातली, ज्या जाग्याचेर एनिमल हजबंड्री आसा, ज्या जाग्याचेर कृषी भवन आसा, ज्या जाग्याचेर तुगेले रवींद्र भवन आसा, ज्या जाग्याचेर आता वेलनेस सेंटरा खातीर आमी 60,000 स्क्वेअर मीटर जागा घेतला आसा. एक वेलनेस सेंटर म्हणजेच आमी जेन्ना हिमालयान बी वतात तेन्ना वेगळे तरेचे टुरिजम जाता. त्या जाग्याचेर एक आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट आसता, एक होमिओपॅथीक ट्रीटमेंट आसा, एक नॅचरोपॅथी ट्रीटमेंट आसता, थी योगा जातात, ती डिफरंट आमचे ॲक्युपंक्चर जाता. अशे वेगळे पद्दतीचे जे एन्शंट आमचे मेडिकल ट्रीटमेंट असले, आमचे हॉस्पिटल हे आसात, पण त्याच्या भायर जे फॉरेन लोक हांगा येतले, रावतले, 15-15 दीस रावतले, ह्या नेचराच्या हातून भितर रावतले आणि बरे जावन वतले. अशा पद्दतीचे ज्या जाग्याचेर 100-200 लोक आमचे नर्सी आसतल्यो, आमचे डॉक्टर्स आसतले, आमचे कर्मचारी आसतले, ते काम करपाक लागतले, फार्मासिस्ट आसतले, हे सगळे काम करपा खातीर 60,000 स्क्वेअर मीटर जमीन घेऊन आम्ही कामाचो टेंडर काढलो आसा. हांव तुका 1, 2, 3 न्ही, ह्या एका उग्या विलेजी भितर येदे व्हडली कामां जावपाची सुरवात जाल्ली आसा. तुम्ही पळयलें आसतलें, ही फक्त इलेक्शन येता तेन्ना सांगतात काय खऱ्यांनीच एक्सवेशन जाल्लें आसा, बांदकाम सुरू जाल्लें आसा. ह्याच उग्या भागां भितर 16,000 स्क्वेअर मीटर जमीन, 1,60,000 स्क्वेअर फीट जमनीचेर आमची कुणबी विलेज साकारली. कोणी पळयल्या? हात वयर काडा पळया, ती कुणबी विलेज कोणी पळयले जाल्यार आसा? जालें काय ना? बरी दिसता ते पळयल्या तुमी. आनी एक 3 म्हयन्या भितर येदो एक व्हडलो इव्हेंट जातलो थी, ज्या इव्हेंटान भितर आमकां कळटलें की कुणबी जे कितें मटेरियल आमच्या गांवांत भितर, ह्या उग्या भितर, ह्या सांग्या भितर जे आर्टिजन्स आसात ते प्रोड्यूस करतात, त्याची विक्री जावपा खातीर एक विक्री केंद्र जातले. कुणबी साडी आसतली, कुणबी शॉल आसतले, कुणबी बॅग आसतले, कुणबी आमचे शॉल आसतले आनी जॅकेटां आसतली, किंवा आमच्यो बांदता त्यो गांवठी सान्नी आसतल्यो, शेंद्रे आसतले, चेपी आसतली, आमचे बांबूचे कपडे आसतले. हे सगळे वेविंग करपाचे हांगा ट्रेनिंग दिवन ह्या लोकांच्या मार्फत ती विक्री केंद्र जातले. आनी ती कुणबी विलेज पळोवपा खातीर गोंयान आयिल्लो प्रत्येक टुरिस्ट हांगा येतलो आनी आमच्या महिलांनी तयार केल्ले जे कपडे आसात ते एक निशाणी म्हणून घेवन वतले, गिफ्ट म्हणून घेवन वतले. अशा पद्दतीचो विकास आयज जाता, तयार जाल्ले आसा. 3 म्हयन्या भितर ताचे इनॉग्रेशन जातले आनी इनॉग्रेशन मोठ्या प्रमाणात जातले. भाऊ भयणानो, इतके सगळे आमी करतात हांगा. खुबशे जाणांक खबरय नासतले. तुम्ही सुभाष प्रदेसाचे उलयत रावतले, म्हाका टायम ना तुमकां आन्सर करपाक. हांव करता ती कामां करतात. जेन्ना कामां जातात तेन्ना म्हणटात तुमी कमिशन आसा. अरे बाबा, ही कामां जाता ती एप्रिशिएट करात. तुमकां ताजी म्हणजे प्रत्येक गोष्ट आसा. हांगा रस्तो जालो जर जाय, रस्तो केलो म्हणून आमचे पोट भरता. अरे रस्तो केलो जाल्यार पोट भरपा सारकें हांव कितें करूं तुमचें? तुम्ही पोट भरपा खातीर क्रिकेट मॅचीस करतात, त्याचे फायनल करना, ते प्रायज बी दवरता न्ही तुमी. हे तुमचे पोट स्वताचें भरपा खातीर अनेक जे हे करता तुमी, ते सगळे करीत आसा तुमी. हे लोकांचे कल्याण जावपा सारखे हे उपयोग आसात. खंय हॉस्पिटल ना, हॉस्पिटल बांदले नंतर आमचे पोट भरता, हो प्रश्न कितें? म्हणजे ह्या खातीर हांव सगळ्या आमच्या उद्देकारांक सांगता, आमी तुमी हांव एखादे वेळ तुमकां एखादे फास्ट वता आनी खुबशे जाणांक दिसता हांव एग्रेसिवली उलयता. सुभाष फळदेसाय मारेकरी, सुभाष फळदेसाय खुनी, एका मनशाक आतां पर्यंत 2 बोटांनी पोटाक लावन दुखळे जाल्ले तर कोणी सांगचे? हांगा कोणाक कोणी आयकलां की सुभाष फळदेसायन अमूक एकट्या मनशाक मारलो अशें कितें आयकल्लें आसा? अरे तुमकां वाटेर कोणी धरून बडयता, तूं फटिंगपण करता, तूं चोरता, कितें करता? त्या मनशाक बडयलो जर जाय जाल्यार ते सुभाष फळदेसायचेर येवपाचें.
आणि तू मदींच सांगता म्हाका की ह्या अमकी देवळान भितर यो, असोच हात म्हणटा विमलेश्वर देवळान यो, हातून भितर यो. हांव वतगच ना आमेट्यो म्हणटा आनी तूं पयस वता, ह्या देवळान नाका त्या देवळान यो. थंय गेलो जर जायत जाल्यार थंय नाका, परत हांगा पायका देवळान यो, पायका देवळान गेलो जर जायत थंयच्यान पळ काडटा. ना तूं चौकश कर, आमी आतां देवळां येनात. म्हणजे अशा प्रकारचे लपंडाव खेळटा. कोण तरी पे करता की सुभाष प्रदेसायची बदनामी कर. तुमकां इलेक्शन जिखपाची ना. ह्या इलेक्शनाच्या निमित्तान सुभाष प्रदेसाचेर आरोपाचेर आरोप तुमकां करीत वचपाचे आसा. म्हणून तर हांव सांग्यावेल्या लोकांक, जागरूक नागरिकांक विचारता, तुमकां विकास जाय जाल्यार भारतीय जनता पार्टी आसा. तुम्ही घेऊन वतात की नाल्ल. काल तो म्हणटा की सुभाष प्रदेसाय खंय फोन करून सांगता की तुम्ही जर भारतीय जनता पार्टीचे किंवा हाका वोट केले ना जाल्यार तुमचे आमी तुमच्यो स्किमी येतात. 2000 जाणटेले आहेत ते बंद करतले, बायलां भितर 1500 रुपया येतात ते बंद करतले, लाडली लक्ष्मी तुमकां बंद करतले, माझे घर ही स्कीम आसा ती बंद करतली, तुमकां मेळपाना. खंयच्याय एका मनशाक तुमकां फोन आयला सांगा. हांव चॅलेंज करून सांगता, आतांच मंत्रीपद आनी आमदार पद सोडटा. म्हाज्या ऑफिसांतल्यान एका मनशान एखादे वेळ म्हज्या कर्मचाऱ्यान कोणाकय फोन केलो आनी सांगलें हांव सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आसा, स्किमी म्हाजे वटच्यान वतात, 2000 रुपया आसतले किंवा बाकीचे विधवा भगिनी खातीर आसतले, दिव्यांगा खातीर आसतले, हे पयशे बंद करतलो म्हणून. एखादे वेळ म्हज्या ऑफिसांतल्यान कोणाक एक सिंगल मनशाक तुमी सांगात, तो मनीस येवन समोर सांगू न्ही आणि सांगू न्ही की वो लॉग नंबर आसा की सुभाष प्रदेसाच्या ह्या मनशान आपल्याक फोन केल्लो की तुजी स्कीम बंद जातली, तूं जर आमकां सपोर्ट करना जाल्यार. हांव आतांच आमदारकीचोय राजीनामो दिता. विजय सरदेसायाक जर कापस्ताद आसा जर जाय, कोणाचे बापायचे पयशे हे विजय सरदेसायान सांगपाक नाका. अरे तुमचे बापायचे असले जर जाय, जेन्ना बीजेपीचे सरकार ना तेन्ना तुम्ही ते दिवपाचे. काल विजय सरदेसाय सांगता की कोणाच्या बापायचे पैसे दितात, बापायक वयर काडनाकात. दिता ते बीजेपी दिता, ना जर जायत काँग्रेसीच्या सरकारान भितर इतके वर्सां राज्य केले, 50 वर्सां राज्य केल्या. त्या 50 वर्सां भितर 50 पैशाचे बेनिफिट तुमच्या कोणाच्या अकाउंटाचेर आयले जाल्यार सांगात. असा कोणाक माम आसतलो जाणटो केन्ना येयले तुका गुंतले मागीर सांगा मरे की 50 पैशाचे कोणाच्या बापायक कित्याक वयर काडटात आनी हे ताका पिशी करतात की सुभाष प्रदेसाय फोन करता बंद करा म्हणून. म्हजे घर ही एक स्कीम आसा, डॉक्टर प्रमोद सावंतान काडलेली आसा. हांगा रावपी उगे रावपी हांव प्रत्येकाक लागून उलो मारता. म्हजे स्किमीचो फायदो घेयात. म्हजे घर ही स्कीम बंद करपा खातीर. म्हजे घर स्कीम कितें तर हांव रावता ते घर जर 2014च्या पयलीं म्हजे कडेन लायटीचें बिल आसा, म्हजे कडेन उदकाचें बिल आसा जालें जर जाय, ती सरकारी जमनीन भितर आसूं न्ही, ती कोमुंदादी भितर आसूं न्ही, ती हातून भितर म्हणजे ती आमच्या सोशेदारीन भितर आसूं न्ही, ती भाटकाराची जमीन आसूं न्ही किंवा ती आनी कोणाची जमीन आसूं न्ही, सरकाराची जमीन, फॉरेस्टाची जमीन, भाटकाराची जमीन, कोमुंदादीची जमीन, सोशेदादीची जमीन, तुमचें घर जर तातूंत भितर आसा जाल्यार तें तुमचें घर जातलें. हें तुमच्या हक्काचें घर जातलें. 1/14 नांव तुमचें येतलें. ओनर तुमी जातले. त्या घरान भितर त्या सेटलमेंट झोनान आसूं कितें आसूं दी, फाल्यां सकाळीं परत मोडून बांदता तेन्ना तुमकां कोण विचारपी नासतलो. कारण आयज तुम्ही रावतात ती घरां कायदेशीर ना, एकय घर ना. म्हजे कावरे असलेले घर हांव आमदार जालो, मंत्री जालो, कायदेशीर ना. आमकां दिसता की आमी टॅक्स भरतात म्हणून ते कायदेशीर आसा, पूण आमी आमचे ते नांवार आसा काय कितें. आमी ते कन्स्ट्रक्शन लायसन घेतला, मामान घेतलें दिसता. कन्स्ट्रक्शन लायसन घेतलं मरे भारतीन घेतल्यात, फाटी लागलो म्हणून कोण तरी. ही थोडीशी घरां 4-5 घरां आसतलीं जी कोण तरी फाटी लागता मोडटा म्हणून ती एखादी वेळ केली आसतली, पूण बाकीची सर्वसामान्य जागो आमची तकल्यान आसा की आपण ते पयलीं बांदलेले इतली वर्सांचे ते कायदेशीर आसतले. कायदेशीर आसप म्हणल्यार ताजो प्लॅन काडून बांदला काय कितें, ते अप्रुवल आसा काय कितें, TCPचे अप्रुवल आसा, आमच्या फॉरेस्टाचे अप्रुवल आसा, ताका फायर अँड इमर्जन्सीचे अप्रुवल आसा, ताका डेप्टी कलेक्टराचे अप्रुवल आसा, ताचे कन्स्ट्रक्शन लायसन काडले आसा, ताका ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट मेळ्ळे आसा. हे सारे डॉक्युमेंट आसल्यारूच तें घर कायदेशीर आसा. पूण हांवें सगळें नासतना आयज तुमी रावता तें घर आनी तुमचे शेजारचे 3 स्क्वेअर मीटर जमीन शेजाराक जर कोणाचें घर ना जाल्यार आजूबाजूची जमीन ती भाटकाराच्या नाडोवपाक जायना, तुमचें घर जावपाचें. ही सरकाराची स्कीम आसा आनी ही स्कीम बंद करपा खातीर विजय सरदेसाय धरून, तरुयुरी आलेमाव धरून, आमच्या RGPचे आमदार धरून सगळे पार्टीनी ऑपोज केलो, रस्तो बंद केलो की गोंयकारा खातीर तुमी म्हजें घर स्कीम दिनाकात, आमकां वोट मारपाचेच बंद करतले तुमी, तुजें घर कायदेशीर करता म्हणून. आनी कितलीशींच वर्सां आमकां वोट मेळोवपाक जाय. पूण भारतीय जनता पार्टीन सांगलें हें वोटाचें राज्य नाका आमकां.
आमकां जाय ह्या लोकां भितर एखादे वेळ कोण हायकोर्टान वता ते घर मोडपाक घालता जाल्यार तेगे घर सलवार जावपाक जाय. हांगा आमचे एखादे वेळ विकास नगर आनी बाकीचे हे आसतले 1 तुगेले 100 मिटराचे आसतले तांचें घर तांचे स्वाधीन जातले. जे आमचे पयलीं डॅमाचेर रावल्ले ते 40 वर्सां हांगा रावता जर जाय जाल्यार तांकांय लुगार दिवपाचें काम आमी करतले. हांव आयजच करता. फुडलें इलेक्शन म्हाका आसा त्या इलेक्शनाच्या पयलीं तुमचो सेटलमेंट करतलो. आयज येथी कोणी जर कितें करता जर जायत फाल्यां हांव ताका ऑर्डर दिता बाबा लोकांच्या घराच्या तेकून तांकां वाट बंद करून तूं करनाका. हांव इमिडिएटली ताका फाल्यां सांगता म्हाका फाल्यां याद कर. जे कितें जर एखादे वेळ अशें करून जर तुमकां आडावपाचो प्रतिबंध करपाचो प्रयत्न जर सरकारी यंत्रणा करता जर जायत ते स्टॉप करया. चड वेळ घेना. म्हाका दिसता की तुमी आतां पर्यंत अशी मिटींग ह्या भागाचेर जाली ना. आणि हो जो एक तुमचो आवाज आसा तुमकां जर पडटा जाल्यार सांगपाक जाय की तुमी एक नेट धरपाक जाय. म्हजें घर आसा तें स्वताचें म्हजें घर जावपाक जाय. 114 म्हजें नांव येवपाक जाय. म्हजें पार्टिशन जावन म्हजीं भुरगीं जेन्ना तें घर मोडून 2 मजली बांदतले आनी म्हजे सगळे भाव तातूंत रावतले जर जाय जाल्यार कोणाच्याच बापाय कडेन वचपाचें ना. म्हज्याय बापायचें ना आनी विजय सरदेसायच्या बापायच्या घरा कडेन वचपाचें ना. म्हजें घर हें म्हजें घर आसतलें आनी ते हक्क म्हाका आसतलो. तातूंत भितर भाटकार येवचो ना. भाटकारान ना म्हणलें जाल्यार पसून तें तुमचें घर जातलें. अशे पद्दतीची फॉर्मां म्हज्या ऑफिसांनी आसात. म्हणूनच परत एक फावटी तुमी सगळ्यांक मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. इतले रातचे तुमी आयिल्ले आसात. याद दवरात हे जे भोंवतात शिंगलावपाक तांचे पासून सावध राहात. जे व्हिडिओज काडटा पळय न्ही ते व्हिडिओज निवडणूक जिखपा खातीर न्हय तर फुडले निवडणुकीन भितर तांकां आनीक कोण तळपावेल्यान हाडपाक जाय ताच्या खातीर आयज म्हाका बदनाम करपा खातीर ह्या निवडणुकीचो प्रचार न्ही वो तुम्ही पळयतात GNH.